न्यूज पळयतना एक न्यूज मेळ्ळी की एक खंयच्या तरी पॉलिटिशनान एक मिडियावाल्याक धमकी दिला म्हणून. ती एक मिडियावाल्याक न्ही, ती सगळ्यांक ती एक इनडायरेक्टली मिडियावाल्यांक आनी हर एक गोंयकाराक धमकी ती. आनी तो म्हणटा पळय सावड्डे येवन दाखय. सावड्डे कोणाची प्रायवेट प्रॉपर्टी न्ही, नाही कोणाच्या बापायचें बेस न्ही. सावड्डे जावं गोंय जावं हें गोंयकारांचें. सावड्डे आमच्या गोंयच्या लोकांचें. तूं ही जी धमकी दिता पळय हेंच तुमचें चुकता. तुमकां दिसता तुमी जिखून आयले किंवा तुमी लिडर जाले तुमी सगळे विकते घेतले म्हणून. मिडिया इज द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी. आयज तांकां धमकी दिता. कित्याक काय म्हणल्यार ते खंय तरी रॉंग जाला तें उक्तारा काडटा आनी लोकां मुखार मांडटा. हांव सीएमाक सांगपाक सोदतां ही जी गजाली घडटा त्या मनशान जें हें कितें म्हणिल्लें आसा तेणी लोकां हुजीर येवन एपोलॉजी करपाची गरज आसा. चूक मागपाची गरज आसा. आनी सांगपाक सोदतां तें कोणें म्हणलां ताका केन्ना येवं तें सांग, सगळे मिडियावाल्यांक घेवन सावड्डे येता आनी तुज्या घराच्या भायर बसता. तुजे कडेन जाता तें कर. पळोवया तुजी कॅपेसिटी. तुम्ही पळयतात GNH.